पळय, हे एक ग्लोबल प्रॉब्लम अचानक सुरू जाला. हेज्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट आमचे स्टाफ हेणे आमकां खूपच सहकार दिवन आमी इमिजिएट लाकडाचे फायरवूड यूज करून आमी कुकींग सुरू केलें. शॉर्टेज सुरू जाल्या मागीर आनी आमी खंयचेच हे कमी काय करूं ना, आयटम बिटम काय कमी करूं ना. आमचें हें बरें हेज्यान चल्लां. आमी हेज्या बरोबर इमिजिएट हांव कोइंबतोर वचून वूड स्टोव सगळे डिफरंट सायजीस आसा, तेजे बूक करून आयला. ते थोड्या दिसान पावपाचे आसा आतां. आनी गोवोरमेंटान सिवील सप्लाय, हांव वास्को मोस्ट देवळाचे प्रसाद आनी म्हाप्रसाद हांव करून दिता. ह्या हेज्यान सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटानूय म्हाका खूब हेज्या बद्दल ताणें म्हाका मदत केल्या. आनी सद्याक शॉर्टेज आसा, खूब कठीण परिस्थिती, पण आमच्या स्टाफा खातीर आमी somehow मॅनेज करून आमी चल्ल्या. आनी पळोवया कशें कितें जाता तें. हें एक ग्लोबल प्रॉब्लम. आतां कशें जातलें म्हूण कांयच हें कांय ना, पूण आमी मुखार खूब कठीण परिस्थिती आसा अशें दिसता. सो वेट अँड वॉच. आमी आमचे ते गॅस स्टोव येवं पर्यंत आमी हें सगळें हें केलां, पण आमच्या स्टाफान आमकां खूब सहकार दिला, नाजाल्यार खुबूच कठीण जावपाचें मॅनेज करपाक, कित्याक ऑल ऑफ अ सडन गॅसीच्यान फायरवूड हेका शिफ्ट जावप खूब कठीण जाता, इतलें इजी ना. पळोवया, देवा तूं पाव, कशें कितें जाता तें मुखार. सप्लाय म्हटल्यार ती खूब कमी जाल्ली आसा. What was told की 20% अशें मेळपाक जाय म्हणून, पण ती सुद्दां मेळना. आनी वेर आमकां रिक्वायरमेंट दोन सिलिंडर, तीन सिलिंडर दिसाचे आसता, we are getting just one cylinder for like 4 days or 5 days. आनी because of that we have to short list our menu items, cut down करचे पडटा. एम्प्लॉईंक ऑलरेडी हांवें हॉलिडेचेर धाडलेले आसा, because दवरून फायदो कितें when your menu is only not full fledge running? आनी अदर ऑप्शन्स आसा लायक इंडक्शन एंड ऑल, पण तेजेर you cannot compare that with gas. The costing what is there, you cannot compare. Plus your this increases employee and all. खर्च तितलोच आसा, स्टाफाची सॅलरी तितलीच आसा, लायट बील तशेंच येवपाचें आसा. आनी हें ना म्हटल्यार आमकां खूब त्रास जाता बिजनस एक्चुअली रन करपाक. मेन्यू कट डावन आसा, बाकीचे सगळे प्रॉब्लम्स आसा. Cooking speed also decreases with induction. You cannot compare electricity equipments with gas. That is what is going on. So at least एक सप्लाय तरी एटलिस्ट 50% आमकां दिवचे, so that we can at least sustain this crisis what is going on. इतले क्रायसीस चालू आसा, in that at least the government should come up की yes, we are there with the business people, we the restaurant owners who are giving revenue to the state, to the country. So at least आमचे कडेन सुद्दां गव्हर्मेंटान पळोवचें की 20% म्हणटा, पण ते सुद्दां पावना. सो एटलिस्ट तुमी थोडे तरी कितें दिया, so we can sustain this period like कोविडान जाल्ले. हांगा सुद्दां पॅनीक आसा. आमकां येवन सांगलेलें पयलीं सप्लायरान की तुमी स्टाफ धाडा म्हणून, बंद करपाची टायम येतली, टायम येतलो. पूण ते सुद्दां आमी सर्वायव करता, कशें तरी करचे पडले, because हे भुरगे आसा, तेंचे सुद्दां लायवलीहूड हांगाच आसता. They are their families are also running on them only. So हांग हेंकां सुद्दां आमी काडले सुद्दां जॉबा वयले जाल्यार is not good. So at least something the government has to do. खरें सांगचें म्हटल्यार पात्रांव, हांव वास्को धाकटेशें आमचें एक रेस्टॉरंट आहा. आमी घरगुती जेवण करतात, तेज्या वांगडा आनीकूय बारीक चायनीज बीन तशें सप्लाय करतात. तर खरोच प्रॉब्लम जाला. ह्या वॉर लायक सिच्युएशनान आमी देशा वांगडा सदांच फुडें आसाच आनी आमकां जाता तशें आमी आमच्या सायडीच्यान तांकां सपोर्ट करतलेच. बट आमच्या सारक्या धाकट्या रेस्टॉरंटांची हालत कितें जाल्या जाणा? आमकां मरे एक्स्ट्रा स्कोप कांयच ना. खंय चुली घालतलो, जावं खंयच्यान कितें इंडक्शन हाडून इतलें इंडक्शन घालतलो, तेच्या भायर खंयच्यान डिजल स्टोव, पेट्रोल स्टोव कितें मेळटा जाल्यार तें अरेंज करतलो, म्हटल्यार आमकां हें करूंक मेळना. सो असल्या कारणान आमच्या सारकी धाकटी रेस्टॉरंटां जीं आहा, तेंची मातशी हालत बेकार जाल्या. सांगचें म्हटल्यार रेस्टॉरंट म्हटल्यार गॅस येता. सो गॅसूच जर ना जाल्यार करतले कशें? मानाय इतले दवरले, तांकां पोसतले कशें? आमचें घर चलतलें कशें ताजें? सो ताका लागून मातशी विचार करपाची एक हें आसा की गोवोरमेंटानूय एक आमच्या खातीर खंय तरी एक कितें तरी जाता जाल्यार करचें आमकां हेल्प, गॅसी खातीर स्पेशली. आतां डॉमेस्टीक काय आमकां यूज करूंक मेळना. सिवील सप्लायज बीन सामकें चॅकींग चालू आसा. सो आमी पयलीं पासून कॉमर्शियलूच आसा. आनी भारत गॅस आनी एच पी सी एलान तर सामकेंच बंद केलां दिवपाचें, कितलेशेच दीस जाले. म्हाजो हांव टोटल गॅस म्हणून घेता, प्रायवेट कंपनी दिसता ती. सो तांचो गॅस म्हाका चुकोवन एक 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 मेळटा, तोवूय म्हाका खंय खंय आसा जाल्यार वचोन हाडचें पडटा आनी तेंची रेटूय वाडल्या. सो जसो गॅस सोंपलो, हॉटेल म्हाजें बंद दवरचें पडटा. परत गॅस येयली, परत चालू कर, परत दी. सो अशें सिच्युएशन म्हाका दोन तिनदां जालें. आतां सिच्युएशन जर अशेंच जर चालू उरलें जाल्यार व्हेरी डिफिकल्ट आमच्या असल्या रेस्टॉरंटाक. तें व्हेरी डिफिकल्ट, चड डिफिकल्ट आमकां.